मेहनत जाता आज हे काम खरें खूब तेपाचें पेंडींग आशिल्लें आनी त्या खातीर खुबश्यो आमच्यो लायटीचे प्रॉब्लम्सूय जाताले जेन्ना सुनीलभाई मंत्रीपद घेतलें तेन्ना पसुनूच एक कामाचो धडाको म्हणटा तो सुरवात जाला आनी वास्कोनूच न्ही तर सगळ्या गोंय परस इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान खूब कामां हातान घेतल्यां आनी हें काम ताचोच एक भाग आसा 50 कोटीचें म्हणजे धाकटे पसून एक व्हडलें काम जाणें करून फुडल्या काळांत मुरगांव तालुक्यान लायटीचे प्रॉब्लम खूब कमी जातले आनी जे प्रॉब्लम जावचेच ना म्हणजे 20 वर्सां फुडलें चिंतून हें केल्लें आसा तशेंच म्हाका खूब उमेद दिता की आमी सदांच सुदीनभाईच्या फाटल्यान लागिल्लें की वास्को अंडरग्रावंड केबलींग जावचें वास्कोकाराचें हें स्वप्न आशिल्लें म्हणून आनी तें करून घेवचें म्हणून सो आज तांणी म्हाका फाटींय सांगिल्लें आनी एक फंक्शनाक डिक्लेरूय केलें आजूय ताणें ओपनली ऑन देअर स्टेजीर सांगला की मार्चा पयलीं सिटींतले एरिया जी आसा ती अंडरग्रावंड केबलींग जातली आनी त्या म्हाका दिसता हें न्यू इयराचें सरकाराचें गिफ्ट वास्कोकारांक मेळटलें आनी त्या खातीर हांव सुनीलभाईचें हांव अभिनंदन करतां की आज वास्को खातीर आनी मुरगांव तालुका खातीर आनी एक बरो हें घेतला म्हूण निर्णय आनी इनिशिएटीव घेतला आसा आमच्या आख्या मुरमगांव तालुकांत आनी स्पेशली आमच्या मुरमगांव कॉन्स्टिट्युएंट हेजो चडांत चड फायदो आमच्या ह्या चारूय मतदारसंघांत जातले त्याच प्रमाणे आमच्याय मुरमगांव कॉन्स्टिट्युएंसीन आयज आमी पयला जे फाउंडेशन स्टोन आयज घातिल्ले आसा हे डबल पावर म्हणल्यार आयज आमकां जो ऑलरेडी आमचो जो पावर जो कन्झम्पशन आसा तो आतां हे फुडें आमचो डबल पावर कन्झम्पशन आमकां मेळटलो सो आयज जें फाउंडेशन घातलां न्ही फाउंडेशन एक 3 म्हयन्या भितर तें चडांत फस्ट फेज आसा ती 3 म्हयन्या भितर कंप्लीट जातली आनी मॅक्सिमम एक बाकीची सेकंड फेज आसा ती बाय 6 to 8 मंथ्सां भितर कंप्लीट जातली हो जो प्रोजेक्ट आसा हो टोटल 50 कोटीचो प्रोजेक्ट आसा तो आनी हेजे जे श्रेय वयता जाल्यार आमचे पावर मिनिस्टर सुदीन धवळीकर त्याच प्रमाणे आमचे गोंयचे चीफ मिनिस्टर श्री डॉक्टर प्रमोद सावंत कित्याक तेजे नेतृत्वा खाली कित्याक तो फायनान्स मिनिस्टर आनी तेणें अशा परिस्थितीन हें फायनान्स सँक्शन केलेलें आसा हे 50 करोड आनी जे पावर डिपार्टमेंटान दिल्या कारणान हो शक्य जालो हो फाउंडेशन स्टोन घालपाक लागून आनी तेज्या लागून त्याच प्रमाणे जो आमचो मिनिस्टर आसा पावर डिपार्टमेंटान तेणें जी इनिशिएटीव घेतल्या आनी तेजी जी टीम आसा आनी जे डिपार्टमेंटाचो पावर डिपार्टमेंटाचो चीफ आसा स्टेफीन फर्नांडीस जे तेजी एक्टिवनस आसा आनी जो एक्टीव प्रमाणे जे आख्खे गोंयभर तो वावरता आनी जे प्रमाणे ते फ्रेंडली लोकांच्या कॉन्टेक्टाक आसता तेज्या लागून म्हाका आसता हे डिपार्टमेंटाचें बरें काम चालू आसा कित्याक आमी जाणा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट म्हटल्यार चडांत चड क्रिटिसिजम ह्या डिपार्टमेंटाक जाता लोकांची लायट गेल्यार लोकांची चडांत चड गाळी ह्या डिपार्टमेंटाक पडटा बट आयज खंय तरी हांव म्हणटा ह्या डिपार्टमेंटाक हांव वालोर दिता कित्याक जे प्रमाणे हेंच्यांनी लोकांचो जो प्रॉब्लम आसा इश्यू आसा तो सॉर्ट आवट करपाक जे प्रयत्न करता आनी जे सेल्फलेसली जे वावर करता तेज्या लागून हांव तेंकां अभिनंदन करतां आनी परत एकदां आमच्या मिनिस्टराचे आनी गोंयचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताचे धन्यवाद म्हणटा कितें ह्या मुरमगांव तालुकांत हें आमकां आयज न्यू फाउंडेशन स्टोन घालपाक आमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी दिल्ली आसल्या कारण आनंद जाता की वास्कोकारांची म्हणजे मुरमगांव तालुक्याची एक मागणी आशिल्ली की ज्यो मेन लायनी आयल्या त्यो सगळ्यो लायनी डिटोरिएट जाल्या खूब जुन्यो जाल्या आनी त्यो बदलपाक जाय आनी ताका लागून कितलेशेच प्रॉब्लेम मुरमगांव तालुक्यांत जाताले आनी त्या खातीर जेन्ना मंत्री म्हणून हांवें हें डिपार्टमेंट हातांत घेतलें तेन्ना निश्चय केलो की अश्यो लायनी ज्या ज्या कडेन आसा त्यो त्यो काडपाच्यो आनी तातूंतल्यान पयलें काम फाटल्या मंत्र्यान ताजो एस्टिमेट केल्लो आनी तें मुखार व्हेल्लें त्या खातीर रिवायज एस्टिमेट करून आमी हें काम पयलीं टेंडर केलें आनी आज ताची सुरवात जाली ग्राउंड केबलींग वर्क जें आसा तातूंत 2 प्रकार आसता एक एसटी लायन आनी एक एलटी लायन एसटी लायन सगळे गांवां गांवांतली आसा तें काम आमी ऑलरेडी चालू जालां एलटी लायन ज्यो आसा त्यो आमी सद्या म्युनिसिपाल्टी एरियेंत आनी मेजर जी टावन आसा त्या हातूंत आमी करपाक हातांत घेतला आनी वास्को सिटी जी आसा म्हणजे जी वास्कोची म्युनिसिपल एरिया आसा तातूंत आमी एलटी लायनीचें काम येता तें मार्च पर्यंत घेवपाक सोदता.